माडी हा, कितें प्रोग्राम आहा तुमचो आनी कितें करूंक चिंतला तुमी? फाल्यां आमचो पयलो साडे बारांक सारकी माडी आहा. माडयेचे पयलें आमचें धाकटें पुरसांव आहा. पुरसांव काडून आमी फ्लॅग होयस्टींग करता. ह्या फावट पयलेच फावटी वता फ्लॅग पुरसांव? पुरसांव आमी केन्ना काडिना, हे फावट आमी पयलेच फावट ट्राय केला काडपाक. ओके, आतां कितलीं वर्सां जालीं तुमी करता हें? हें आमकां 27 वर्सां जालीं, 27 इयर्स. हें 27 इयर्स कंप्लीट जाता ह्या 8 तारीख. खंयच्या कडेन? हें फोर पिलर्स, सांताक्रूज. ओके, तुवें पेलें. आनी मागीर नोयना खंय? नोयेना 30 तारीख चोडयां सामकी 7:30 स्टार्ट जाता. 7:30 पयले तेज, मागीर हें पयलो पयलो तेज, मागीर लादी आनी मागीर नवें. नवें जालें. आनी दुसरें म्हटल्यार पुरसांव ते तुमी कितें करता? आमी आनी 8 तारीख थंय आमचे 7:30 मीस आसतलें. आमचे कालापूरचे पादिगार, पातकूर सगळे मीस येवन सेलिब्रेट करतले फेस्ताची मीस. तर आनी मागीर आमी हॅपी बर्थडेयाची केक काडटले. हे पावटी तुमी पयले पावटी हें केल्या, पुरसांव दवरलां? हे पाट खंयच्यान आसतलें पुरसांव? हे पाट आमी धाकटें ट्राय केलां मातशें, कित्याक हिंगा सगळ्या लोकांक भायर सरले म्हणल्यार आमी डायरेक्ट फ्लॅगा कडेन पावताले. तेका लागून आमकां लोकांक मातशें चलोन येता, ते मातशें लोकांक मातशें चलपाक जाय आनी ते पुरसान मांडो घेवपाक जाय म्हणटा हें लोक म्हणटा. तेका लागून आमी चिंतलां एक धाकटें इल्लें हें लेफ्ट सायडीक चड पुरसांव काडटले आनी मागीर रायट सायडीक घेवन आमी भितर सरतले आनी फ्लॅगाचेर आशिर्वाद फादर रोजार करतलो आनी फ्लॅग वयर चडयतलो.